एकट्या सिंगल मनशाचो न्हू, आत्तां सगळे बायलांक एकठांय करून मोर्चा अंडर आमी केल्लो आसा. पयलींच आमकां स्टार्टिंग डीडीओ सरान आमकां प्रोत्साहन दिल्लें, तुमी एक कितें लायवलीहूड स्टार्ट करा म्हणून. जाल्यार आतांच कित्याक सोदतात ते सगळे सर? आनी हे राती 11:20 माटोव घालून जाल्या उपरांत सगळे सांगता की काड म्हणून. हांगासर हे स्टॉल घातला पूण विदावट परमिशन फ्रॉम पंचायत. आमकां नेवी कडसून ऑलरेडी पयलींसून ऑब्जेक्शन येत आसा. सो हांव तांकां रिक्वेस्ट करपाक येयल्लो, बाबा तुमी आयज हांगासर हें करनाका म्हणून, इन्स्टॉल करनाका म्हणून. तरी ती म्हाजी रिक्वेस्ट आयकना. आमकां हेज्यान पयलीं केन्नाच हे ऑब्जेक्शन येवंक ना, तेंच्यांनी आमकां बिंदास घालूंक दिलें, केन्ना सांगूंक ना. आनी हे आतां नेवीचें नांव सांगतात, नेवीन म्हणटा आमकां कंप्लेंट केल्या. जेन्ना आमी 17 तारखेर लेटर घातले तेंच्यांनी तेन्ना आमकां पळोवंक जालें की नाका बाबा तुमी घालूं नाका, नाल्यार आमची 21 तारीख मिटींग आहा, केन्ना मिटींग आहा ती तेन्ना उलोवन तुमी तेच्या उपरांत घाला अशें तेंच्यांनी सांगूंक जालें, पण तेंच्यांनी आमकां कांय सांगूंक ना.